पंचायतीन कंप्लेन दिली जाली, पूण आमी तांकां एनओसी दिवना. तांकां सांगलें तांकां, तुमगे सगळें कायद्यान येयात आनी तुमगे कायद्यानूच व्हरात म्हणून सांगलें. पूण तुमी बंदी घालपाची थरोवना की पेट्रोल विकनाका बी? सांगलें न्ही, सांगता न्ही आमी तांकां, पूण तरी आसता ते लपाछपी करून ते दिवपा दितात ते तशे. इन 15 मिनिट्स फायर जो आसा तो radiate towards the all five shops. तितून भितर शॉप्स जर आमी पळयले जाल्यार एक इंटरनेट सर्विसीस जे प्रोवायड करपी शॉप आसा, ताजे नंतर एक रेस्टॉरंट आसा, ताजे सायडीन एक जनरल स्टोर आसा, परत एक रेस्टॉरंट आनी सायडीन परत जनरल स्टोर, अशी पांच जी कंटिन्युअस शॉपां जी आसा ताका उजो पेटिल्लो आसा. आनीक ताजे एडजसंट एक बार आसा, तरी ताका तितलो डॅमेज ना, पूण ही कंटिन्युअस जी पांच शॉपां जी आसा ती टोटली जी आसा फुल्ली डॅमेज जाल्लो आसा. तेजो जो रुफींग जो आसा तेजो, ताका फॉल्स सिलींग आशिल्लें, तेजे वयर ताका सँड टायल्स आनी जे वाशे आशिल्ले ते ऑलरेडी सगळे गेल्ले आसा. इंटरनल तेंचे रेफ्रिजरेटर म्हणा किंवा बाकीचे furniture is totally damage. Almost आमकां 2.5 आवर्स आमकां लागिल्लो आसा.